बरी सांज आवडत आणि हांव दीप्ती काकोडकर टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। पुणे जावपी पोटवेंचणुके खातीर भाजप काँग्रेस आनी आपाच्या उमेदवारांनी दाखल केले उमेदवारी अर्ज। भाजप काँग्रेस आमने सामने, पुण्या परतून फुलतले कमळ, मुख्यमंत्र्यांची खात्री। कुडचड्यार कथित सेक्स रॅकेट प्रकरणात मड्डेगाळ काकोडेच्या एकल्या तरणाट्याक पुलिसांनी केलो अटक। भारतीय न्याय संहिता कलम 67(1) खाला गुन्यांव केलो नोंद। ऑल गोवा लॉरी असोसिएशनाच्या वांगड्यांनी सादर केले येरादारी संचालकाक निवेदन। राज्याचे शिमेर आशिल्ले चेकपोस्ट 15 दिसां भितर काडून उडोवपाची केली मागणी। मडगांव गांधी मार्केटात बाजार सर्वेक्षणा खातीर आयिल्ल्या अधिकाऱ्यांक आडायले। गांधी मार्केट ट्रेडर्स असोसिएशनान सर्वेक्षणाक केलो खर विरोध। वाळपय मादय न्हंयत बुडिल्ल्या तरणाट्याची निमणे सापडली कूड। आयतारा सांजे न्हावपाक गेल्ले कडेन तरणाटो बुडिल्लो न्हंयत। वाळपय उजो पालोवपी दान कूड धाडल्या पोस्टमॉर्टमाक। आणि मोरड म्हापसा एका अनवळख्या दादल्याची कुशिल्ल्या अवस्थेत सापडली कूड। पोलिसांनी केलो घडणुकेचो पंचनामो। कूड फुडल्या तपासणी खातीर धाडल्या जीएमसी। आता खबरो विस्तारात। फोंडेच्या पोटवेंचणुके खातीर भाजपाचो उमेदवार रितेश नायक हाणें उमेदवारी अर्ज दाखल केलो। हे वेळार तांच्या वांगडा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक आनी हेर आमदार मंत्री हजर आशिल्ले। दुसरे वटेन काँग्रेसीचो उमेदवार डॉक्टर केतन भाटीकार तशेंच आपाचो उमेदवार गितेश नायकानूय उमेदवारी अर्ज दाखल केला। मजगती उमेदवारी अर्ज भरपाक भाजप आनी काँग्रेस एकाच वेळार पाविल्ल्यान दोनूय पक्षांच्या कार्यकर्त्यांनी एकामेकां विरोधात नेटान घोषणाबाजी केली। पळयात। येता त्या 9 एप्रिलाक जावपी फोंडेच्या पोटवेंचणुके खातीर सोमारा भाजपाचो उमेदवार रितेश रवी नायक हाणें उमेदवारी अर्ज दाखल केलो। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, मंत्री सुदीन ढवळीकार, आमदार गोविंद गावडे हे वेळार हजर आशिल्ले। दुसरे वटेन काँग्रेसीचो उमेदवार डॉक्टर केतन भाटीकारान पक्षाच्या फुडाऱ्यांच्या हजेरेंत आपलो उमेदवारी अर्ज दाखल केलो। तशेंच आपाचो उमेदवार गितेश नायकानूय पोटवेंचणुके खातीर उमेदवारी अर्ज दाखल केला। कॅम्पेनिंग आम्ही घराघर भोंवता। आमी सगळे आमचे पंच, सरपंच, आमचे कावन्सिलर, चेअरपर्सन आनी सगळे आमी आमचे वांगडी सगळे आमी भोंवता आनी आमकां दिसून आयला की इतलो बरो प्रतिसाद आमकां मेळ्ळा आनी म्हाका दिसता, म्हाका खात्री आसा हो सीट आमी खूब मतांनी जिखतले आनी आमकां विश्वास आसा की जे कार्य ऑनरेबल आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आनी हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सगळे कॅबिनेट मिनिस्टर्स आनी सगळे MLA जे कार्य करता गोंया भितर ते पळोवन म्हाका अवश्य खात्री आसा की हे सीट आमी भारतीय जनता पार्टी खूब मतांनी जिखतले। रवी नायक म्हणजे वडील तांचे जे काम आसा ते लेगसी आसा आमी ते सगळे फुडें व्हरता। सो हांव आज नॉमिनेशन फॉर्म भरला। तुमच्या सगळ्या मिडिया भावाच्या आशिर्वादान हांव मागता की तुमी आमकां तितलो प्रतिसाद दिवचो जाणें आमकां काम केलां। आनी आज आमी फॉर्म भरल्या प्रमाणे फॉर्म भरता तेन्ना आमचे तिनूय आमदार आशिल्ले, लिडर ऑफ ऑपोजिशन आशिल्ले, अध्यक्ष आशिल्ले, माणिकराव ठाकरेजी आशिल्ले आनी राजेश वेरेकर बाब आनी आमची संपूर्ण फोंडा ब्लॉक कमिटी अध्यक्ष विलियम आगियार, जॉन परेरा बाब आनी सगळे आशिल्ले। सो हांव परत एकदा तुमच्या सगळ्यांच्या मनांतल्यान आभार मानता। आमी कामाचो प्रचार आमचो चालूच केला। आमी व्हरून सुद्दां 4.5 वर्सां काम केल्या आनी आमी काम करत आशिल्ले आनी काम करता तेन्ना खुबशे इश्यूज फोंड्या आसा। आज तुवें पळोवशीत जाल्यार पंडीत वाड्याचेर तुमी मिडिया भावांनी चला, उदकाक घाण येता, ब्ल्यू कलरचे अशें ब्ल्यूइशशें उदक येता, तातूंत कीड मेळटा, ही परिस्थिती आहा। उदक घाण, रस्ते घाण, रस्त्याचे कॉन्ट्रॅक्ट करता, डांबर घालता, दुसरे दिसा रस्तो फोडटा, सिवरेजीचें काम म्हणटा, परत डांबर घालता, परत रस्तो फोडटा, गॅसाचें काम म्हणटा, लायटीचे हांगा प्रॉब्लेम कितें चल्ला सगळ्यांक खबर आहा, बिलां येता, लायट वचता, ह्यो अश्यो विविध गजाली आहा ज्यो फोंड्या घडत आहा। आमचे आतां 2 दीस कॅम्पेनींग स्टार्ट जाली आनी सगळ्यां पेक्षा आमकां दिसता म्हाका चड सपोर्ट मेळटलो असो दिसता। फोंड्या खातीर पयलीं आमी आमचो मोटो आसा की पयलीं आमचें ID हॉस्पिटल आमी पयलीं वेवस्थीत चालीन लायतले। तेजें ID हॉस्पिटल जालें आतां कितके वर्सां बांदून जालें, बरें ब्युटिफूल बांदलां, म्हणजे ब्युटिफिकेशनाचा कांय अर्थ ना जेन्ना तितून हें ना, स्पेशलिस्ट डॉक्टर ना, ब्लड बँक ना,
सो आमी ते करपाक तो इश्यू पयलीं फर्स्ट सॉल्व करताले विदीन 6 months ऑफ टायम. मजगतीं आपूण आनी हेर मंत्री फोंड्या तालुक्याचेर लक्ष दवरून आसात. फोंड्या भाजपूच जिखतले म्हूण आपल्याक खात्री आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत सांगता. आयकात. हांव आनी म्हज्या बरोबर बाकीचे सगळे आमचे मंत्री हे कंटिन्युअसली फोंडेचेर लक्ष दवरून आसात आनी म्हाका खात्री आसा की जे विजन बाब रवी नायक हांच्यांनी पळयल्लें तें विजन पुराय करपा खातीर भारतीय जनता पार्टी ह्या फुडल्या 6 म्हयन्याच्या कार्यकाळांत तें पुराय करतलें. म्हणून हांव सगळ्या फोंड्याकारां कडेन मागतां की तांच्यांनी परत एकदां रवी नायक बाब हांकां श्रद्धांजली दिवपा खातीर तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाक मतदान करचें आनी सगळ्यांनी निवडून दिवचें. ते दितले हाचो म्हाका विश्वास आसा. फोंड्यांतली आमची भारतीय जनता पार्टी एक संघ जावन आमी सगळे जाण मेळोन काम करता. आज जे मोठ्या प्रमाणात अपूर्व आनी ताच्या बरोबर आसलेले आमचे सगळे कार्यकर्ते आयजूय हांगासर नॉमिनेशन भरपा खातीर आसा. बाब सुधीन ढवळीकर आनी तांचे आसलेले असंख्य फोंड्यातले MDPचे कार्यकर्ते हे आज आमच्या बरोबर आसा. तांच्यांनी आपल्या वेगळ्या पद्दतीन MDPच्यो मिटिंग्स फोंड्यांत लायनअप केल्यात. त्या खातीर आमकां विश्वास आसा की परत एकदां फोंड्यांत कमळ फुलतलें ह्या विश्वासांत आज हांव सांगूं शकतां. दुसरे वटेन उमेदवारी अर्ज दाखल करपाच्या प्रक्रिये वेळार भाजप आनी काँग्रेस एकाच वेळार पाविल्ल्यान दोनूय पक्षांच्या कार्यकर्त्यांनी एकामेका विरोधात नेटान घोशणाबाजी केली. पळयात. आज BJP कशा पद्दतीन दादागिरी यूज करता हें आज आमी सकाळीं हांगा पळयलें. आतां हांगा जितले आमचे कार्यकर्ते आसा हाज्या 5 पटीन चड कार्यकर्ते गेटीच्या भायर आसा आनी तांकां भितर येवपाक दिना. पूण BJPचे तुमी पळयले जेन्ना मुख्यमंत्री आयलो जेन्ना BJPचे मंत्री आयले तेन्ना सगळ्यांक भितर सोडले. सो ही तुमची दादागिरी फोंडेचे लोक पळयता. आज काँग्रेस पक्षाच्या वतीन दोतोर केतन भाटीकारान नॉमिनेशन फायल केला. आमचे AICCचे इन्चार्ज खास करून ह्या नॉमिनेशन फायलिंगाक ते मुद्दम हांगा आयल्यात. काल तांणी मिटिंगूय घेतिल्ली आनी ते फुडले काही दिसूय हांगा आसतले. सो ह्या फावट काँग्रेस पक्षाक फोंड्या मतदारसंघ जिखप आनी गोंयच्या लोकांक एक फुडली नॅरेटिव्ह दिवप. आय थिंक दीस इज द होल आयडिया. गोमंतक TV खातीर फोंडेच्यान रिपोर्टर एकनाथ खेडेकार. राज्याचे शिमेर आशिल्ले चॅकपोस्ट काडून उडोवपाची मागणी ऑल गोवा लॉरी ओनर्स असोसिएशनान केल्या. हे संबंधी असोसिएशनाचे अध्यक्ष श्रीकांत आनंद च्यारी हांच्या फुडारपणाखाला येरादारी संचालनालयाक निवेदन सादर केले. GST लागू जाले उपरांत शिमेचेर चॅकपोस्टांची गरज ना देखून ते बेगोबेग काडून उडोवपाची मागणी संघटनेन केल्या. हाचे खातीर 15 दिसांची मुजत दिल्या आनी बेगोबेग निर्णय घेवपाची विनवणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां केल्या. सो आयचे प्रेस घेवपाचें एक मुख्य कारण म्हणल्यार आमी एक मेमोरंडम सबमीट केला आता डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आनी जी CC जी आसतली ती मिनिस्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आनी मुख्यमंत्र्याक वयतली. सब्जेक्ट रिगार्डींग रिमुवल ऑफ बॉर्डर चेकपोस्ट स्टेट चेकपोस्ट आसतले खबर आसा तुमकां. सो हे चेकपोस्ट जे आसा पळय न्ही ते रिमूव करचे म्हणून एक्चुली 2021 सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान स्टेट गव्हर्मेंटाक एक रिप्रेझेंटेशन आयिल्लें. सो तुमी तेजेर स्टडी करात आनी ते चेकपोस्ट काडचे कितें प्रोग्रेस आसा तो अपडेट करचो. सो आयज आमी अशें 2026 आनीक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें कम्युनिकेशन येयल्लें तें 2021 येयल्लें. सो ऑलमोस्ट 5 वर्सां जालीं. सो हाजेर स्टेट गव्हर्मेंटान अजून कांय स्टेप्स घेतलेली ना बॉर्डर चेकपोस्टाची काडपाक लागून. सो मेजर जे थोड्यो स्टेटी आसात MP जावं UP अशे खुबशे स्टेटींनी बॉर्डर चेकपोस्ट ऑलरेडी काडिल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता महाराष्ट्रा CMन लास्ट इयर डिक्लेअर केल्लें की महाराष्ट्रान सुद्दां बॉर्डर चेकपोस्ट काडटले म्हणून. सो आतां गोंय आमी जर कन्सिडर केलें जाल्यार एक बारीक स्टेट आनी सदींच सरकार सांगता की आमी एक एग्जाम्पल सेट करता. खंयचे जी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची गायडलायन्स आसा तितून आमी फर्स्ट फॉर एग्जाम्पल कॅशलेस जेन्ना जालें तेन्ना स्टेट गव्हर्मेंटान एक हें केलें की आमी फर्स्ट स्टेट टू गो कॅशलेस. सो जेन्ना कॅशलेस तुमी वयता फर्स्ट तेन्ना हेजेर कित्याक अजून कारवाय करूं ना हो एक आमचो मोठो मुद्दो आसा. कित्याक
ह्या बॉर्डर चेकपोस्ट तांचे कितें कितें प्रकार घडटा ते मिडियांतल्यानूय तुमी दाखयल्ले आसा ताका लागून आमी सरकारा कडेन 15 दिसांचो टायम दिला की हे आतां आमी रिप्रेझेंटेशन दिल्या उपरांत 15 दिसांनी कितें ते तेंच्यांनी स्टेप घेवपाचे आनी बॉर्डर चेकपोस्ट रिमूवलाचेर एक्शन घेवपाची. वाळपय नवोदय विद्यालय लागसरच्या म्हादय न्हंयत आयतारा सांजे बुडिल्ल्या मडगांवच्या मबोली पटेल ह्या तरणाट्याची निमणे कूड सापडली. न्हंयत न्हांवपाक गेल्लो तेन्ना उदकाचो अदमास येवंक नाशिल्ल्यान तो बुडिल्लो. मबोली पटेल हाची कूड सध्या पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडल्या. वाळपय उजो पालोवपी दळान दुसऱ्या दिसा सोद मोहीम करून मबोली हाची कूड भायर काडली. काल 5 दिसां कॉल आयलो की बेडके हांगासर बुडलो म्हणून. सो इमिडिएटली आमचो अरविंद देसाय हवालदार अलामीत गोयकर आनी स्टाफ घेवन पॉयंटार पावले तेन्ना कळ्ळें की जी रिवर आहा ती बरी खोल आसली, जागो जो व्हडलो आसलो त्या कारणान तांकां बोटीची गरज पडली. सो इमिडिएटली तेंच्यांनी बोट थंय आपयली. सो आनी बोट घेवन तेंच्यांनी ते सोदपाचो प्रयत्न केलो. तसोच आमचो उमेश गांवकर फायर फायटर तेणी सोदपाचो बोडोवन तेणी ट्राय केली वडे सोदपाची. सो तेंकां रातची मेळोना. आमी आसलो सगळे त्या टायमार रातचे आमी रात जाल्ल्या कारणान आमी सगळें स्टॉप केलें आनी सकाळी मॉर्निंग परतून नांवाक आमी परतून गेले. अलॉंग वीथ बोट आमचो सोनल डिवायस एक कॅमेरा म्हणून तो घेवन गेले आनी सकाळीच्यान आमी थंय सोदताले. सो वीथ हेल्प ऑफ एंकर आनी लायफ जॅकेट रोप घेवन तशेंच तेंचे दोगाड जे बुडलालो माबुली पटेल 28 वर्साचो तेजे दोगाण आसले लायफ गार्ड आनी आमी ती बॉडी जी काल बुडलालो तो आमी हँडेड पोलिसांक वाडलेलो आसा. खूब ज्या जाग्यार तो बुडला त्या जाग्यार खूब बरें डीप आसा 10-12 मिटर डीप. आमी एंकर मारून पळयलो बरेंच डीप आनी भरपूर व्हडलो प्लेस आसल्या कारणान आमकां मातसो हें तितले बरोच त्रास जालो सोदपाक डेड बॉडी कालूय आनी आयजूय सकाळी कित्याक व्हडलो प्लेस आहा तो आनी खूब जाण थंय न्हांवपाक येता आनी फाटले पाडो बुडलालो थंय. मरोड म्हापसा वाठारांत एका अनवळख्या दादल्याची कुशिल्ल्या अवस्थेत कूड सापडली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण मरण पाविल्लो व्यक्ती 40 ते 45 वर्सांचो आशिल्ल्यान तो भिकारी आशिल्ल्याचो दुबाव उक्तायला. पुलिसांनी हे घडणुकेचो पंचनामा करून फुडल्या तपासणे खातीर कूड जीएमसीत धाडल्या. हे घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. सध्या आमी आसात मड्डार वाटेन मरोड म्हापसा हांगासर आनी SRG बिल्डींग म्हापसा मरोड हांगासर आसा. ताच्याच फाटल्यान हांगासर एक शेतान एक डिकम्पोज सारकी हायली डिकम्पोज जी बॉडी आसा ती हांगासर एका दादल्याची जी कूड आसा ती सापडली. अरावंड 3 ते 4 दीस सोर्सिसां कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण अरावंड 3 ते 4 दीस जी आसा ती जी बॉडी आसा ती अशीच उरल्या कारणान ती बॉडी जी आसा ती हायली डिकम्पोज जाल्ली आनी आतांच म्हापसा पुलिसांद्वारे ती बॉडी जी आसा ती रेस्क्यू करून पोस्टमॉर्टमा खातीर फुडल्या ज्या प्रोसिजराक आसा ती धाडपाक आयला. तशीच जी म्हायती मेळटा ती हो जो एज ग्रुप ह्या बॉडीचो आसलो तो अरावंड 40 to 45 इयर्स असो जावन आसा आनी लायकली टू बी अ बॅगर अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा. गोंयांत एका ग्रामसभेत जमीन वापराची पद्दत आणि सैमीक भूंय प्रदेश राखपा खातीर थाराव संमत केला. नगर नियोजन कायदो 1974च्या कलम 39A आणि 17A चो गैरवापर जाल्ल्याचो आरोप थारावान केला. थारावा प्रमाण थळावे संस्थां कडेन फावो तो सल्लो घेनासतना कलम 39A खाला विभागणीत तात्पुरते बदल करतात असो आरोप काँग्रेसीचो फुडारी एल्विस कोमसान केला. And they can stop these permissions, they can take a resolution and he is legally sound. That under the Constitution of India, read with the Goa Panchayat Raj Act 1994, Gram Sabhas are vested with powers to protect their villages. Section 6 Garwajlan are clear cut, they have got enormous powers and more important is their resolution they get within the parameters of law is binding on the Panchayat body. It is binding. So हे आमकां चड गरजेचें पब्लीक इंटरेस्ट, गांवची इंटरेस्ट, वाड्याचे इंटरेस्ट हे सगळें पळोवन हे 39A जे प्रपोजल येता ते ताबडतोब स्थगीत करचे, कांयच लायसन्सां दिवची न्हू अशी मागणी जी ग्रामसभा घालतले ताचेर हें बायंडींग आसतलें. आनी दुसरें एक जे आतां सामकें चड गरजेचें आसा एट द सेम टायम इज स्मार्ट मिटर्स. स्मार्ट मिटर्स जशें सांगलां वी आर नॉट अपोज टू स्मार्ट मिटर्स बट वी आर अपोज टू द हॉस्टायल implementation of smart meters in the state of Goa. It is a question of 890 crores जो सरकारान एक कॉन्ट्रॅक्ट केलेलो आसा सप्लायरा बरोबर. सो मे बी बिकॉज ऑफ दॅट आमी पयर सांगले की आतां पोंडा बायपोल आसा तितूनय
सत्ताधारी म्हणजे आता जे पॉवर मिनिस्टर असतात इन द रुलिंग ताणे त्यांचे जाहीर करचे आपले स्टँड की सरकार आमचेर जबरदस्तीन स्मार्ट मीटर बसयले काय ना ते. गर्भाशयाचो कॅन्सर आळोवपा खातीर गोंयांत 12,000 चलयांक HPV म्हळ्यार ह्युमन पॅपिलोमॅव्हिरस हे वाशीन दिवपाचो निर्णय केंद्र सरकारान घेतला. आतां मेरेन 17 चलयांक हे वाशीन दिलां. केंद्रीय भलायकी राज्यमंत्री अनुप्रिया पटेल हांणी लोकसभेंतल्या लेखी प्रश्नाक दिल्ल्या जापेंतल्यान ही माहिती मुखार आयल्या. चलयांक भविष्यात गर्भशायेचो कॅन्सर जावपाक जायना हे खातीर HPV हे वाशीन खूप सुरक्षीत आसा. हे वाशीन 9 ते 26 वर्साच्या चलयांक आणि बायलांक दितात. लैंगिक संसर्गा पयलीं हे वाशीन घेतल्यार ते अधिक प्रभावी थारता. ते खातीरच केंद्र सरकारान गोंया सयत देशभरात अभियान राबोवपाचो निर्णय घेतला. देशात 36 राज्यां आणि केंद्रशासित प्रदेशांतल्या 14 वर्सां पिराय गटांतले सुमार 1.2 कोटी पात्र लाभार्थी चलयांक खातीर 28 फेब्रुवारी 2026 ह्या दिसा देशव्यापी फुकट HPV वाशीनीकरणाची मोहीम सुरू केल्या. गर्भशायेचो कॅन्सर आडोवपा खातीर गोंयांत 12,000 चलयांक HPV वाशीन दिवपाचो निर्णय घेतला. केंद्रीय भलायकी राज्यमंत्री अनुप्रिया पटेल हांणी लोकसभेतल्या लेखी प्रस्नाक जाप दिल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. दिवचल शारात नळांक उदक नाशिल्ल्यान दिवचल शारात सध्या लोकांचे हाल जाल्ले आसात. आयतारा दनपारच्या नळ सुके पडल्यात. नळांक उदक नाशिल्ल्यान शारांतले हॉटेलवाल्यांक कपलाक आटयो पडल्या. आयतारा दनपारच्या मुख्य शारांतल्या कांय वाठारांत नळा वरवीं उदक पुरवण बंद जाल्या. सोमारा दनपारा मेरेन नळाक उदक येवंक नाशिल्ले. उदक नाशिल्ल्यान कांय हॉटेलवाल्यांनी हॉटेलांय बंद दवरली. जाल्यार कांय जाणांनी भायल्यान उदक हाडून गिरायकांची तान भागयली. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण दिवचल बस शहरात पायपलायन फुटिल्ल्यान उदकाचो प्रश्न उप्रासिल्लो आसा. आयतारा दनपारा उदकाची पुरवण बंद केल्ली. मजगतीं सोमारा दनपारा पायपलायनीचे दुरुस्तीचे काम हातान घेतला. हे काम केन्नाय पुराय जाता तें पळोवचें पडटले. काल दनपारा नळ गेला न्हय तो अजून पर्यंत ना. पयलीं आमकां कळना कितें आमचे टाकी आसताले पाणी. आतां जेन्ना टाकीतले उदीक सोंपलें तेन्ना कळ्ळें की नळ ना. नळ पळय आतां हे जण कितें जालां नळ ना, सिलिंडरय ना. सगळे कडेन आमची लोकांक गिरायकांची आमकां सर्वीस करपाक मेळना. कितें जाल्यार कितें आयटम कित्याक एक आयटम आसलेली आयटम ना म्हणून थोडे दिसांक अशें जाता की समजून कांय कितें हें ना की म्हणजे कितें च्या ना सादी दिता अशें सगळ्यांक वागूं येता आमकां वाग दिसता आमकां. ते समजून कस्टमर घेवपाक जाय. आमचें जाता तितलें आमी आमचें कामूच तें म्हणून आमी लोकांक जाता ती माया दिवपाची आनी लोकांक समजूंक जाय. आयज आतां आमी उदक आतां कालचें दनपारचें न्हय आतां घरान सकाळीं घरान उदक हाडून लोकांक दिता. नळ ना आनी म्हाका थंयसरूच नळ ना. उदक नासल्या कारणान ते इफेक्ट म्हणजे आमकां भंय आमकां गिरायकाचे पिवपाक वेवस्थीत मेळना. घरांतल्यान आमी बाटली भरून हाडटा हें करता लोकांक पिवपाक आमचो प्रयत्न करता. जाता तितलें आमी गिरायक सर्वीस दिवपाचें आमी प्रयत्न करता. तेन्ना हांव PWD मागता बेगिल्ल्या बेगीन तेंची नळाचो प्रॉब्लेम जाल्लो खंय ग्रावंडा कडेन तो नळ हें जाल्लो पाणी. ताका लागून बेगिल्ल्या बेगीन PWD तेंचें काम करून घेवपाचें ती म्हाजी मागणी आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर तुकाराम सावंत. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंता वांगडा सांखळे चर्चा केले उपरांत फोंडेचो भाजप फुडारी विश्वनाथ दळवीन पोटवेंचणुकेच्या उमेदवारीचो दावो फाटीं घेतला. फोंड्यांत भाजपाचो उमेदवार रितेश नायकाक व्हड मतांनी वेंचून हाडटले अशें विश्वनाथ दळवी सांगता. आपूण आनी आपले कार्यकर्ते रितेशा वांगडा रावन पक्षाचो प्रचार करतले. रितेशाक तेंको दितले अशेंय विश्वनाथ दळवीन सांगलें. मजगतीं विश्वनाथ दळवीन रितेशाक पुराय तेंको दिल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. मुख्यमंत्र्याक मेळटले आनी तांणीय सांगलें तुमी मुख्यमंत्र्याक मुख्यमंत्री आयल्या बरोबर मुख्यमंत्रीक मेळा आनी निर्णय म्हणजे आनी तुमी प्रेसाक सांगा. त्याच प्रमाणे मुख्यमंत्री ते बिरेस्तारा जाले मागीर मुख्यमंत्री पुण्यान उरले आनी ते येवंक शकले ना. ते राती आयल्या आनी ताच्या नंतर आयज ताची भेट घेवन तांची भेट घेवन आमी अशें सांगलां की म्हणजे आमी पक्षाचे कार्यकर्ते की देश प्रथम पक्ष द्वितीय आनी तृतीय स्वयं म्हणजे आपूण तिसरो ह्याच धर्तीर आमी काम करता. हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून मुळान आमी कितलींशीं वर्सां जालीं म्हणजे काली जेन्ना फाटीं पयलीं आमी तुमकां सांगिल्लें की आयज आमी ह्या स्तरा आयला ह्या भारतीय जनता पार्टी मुळेच आयला. पूण त्या दिसा हांवें केन्नाच अशें सांगूं ना की हांव अपक्ष रावतलो आनी कितें म्हणून आमी आमच्या अध्यक्षान आमकां सांगल्या नंतर
फक्त एकूच आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन मागीर आमी लोकांक फुडें वचचें अशें म्हणून आमचें ठरयिल्लें आनी मुख्यमंत्रीक मेळ्ळ्या नंतर आमी आमचे सगळे जो प्रश्न आसा सगळे प्रश्नाची उत्तर आमकां मेळिल्लीं आसा आनी आमी फूल फ्लेज फाल्यांच्यान पक्षाच्या कामाक लागतले. ज्या येणाऱ्या इलेक्शनाक म्हाका खात्री आसा की फोंडा मतदारसंघाच्यान दुसऱ्यांदा भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवार निवडून येतलो आनी कमळ परतून ह्या मतदारसंघात फुलतले. हांव गोंयांत नाशिल्लो आनी जेन्ना हांव गोंयांत येतकूर म्हाका कळ्ळें की डिक्लेअर जाल्या आनी मागीर हांव जेन्ना आयला तेन्ना सगळे जाण आमगेले हितचिंतक फ्रेंड सर्कल आनी आमचे बरे मागपी जेंचो तुजे कडेन मोग आसता ते सदांच म्हणजे कितेंय जालें की इन्स्टंट लोक येता धांवत त्या प्रमाणे ते सगळे जाण आयले म्हणजे कोणें तांकां आपयली मिटींग घेतल्या हातूंतलो भाग ना. पूर्ण पाठिंबा भारतीय जनता पक्षाक आसा आनी फुडें आसतलो. भारतीय जनता पार्टीचो जो उमेदवार आसा रितेश नायक म्हणजे तुमकां नांवूय जाल्यार हांव सांगलें भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार रितेश नायक ताका पूर्ण पाठिंबा म्हजो आनी आमी सगळे म्हणजे पक्षाचे जे कार्यकर्ते आसा आनी म्हगेले वैयक्तीक जे हितचिंतक आसा आमचे सपोर्टर आसा तेंचो सगळ्यांचो सपोर्ट ताच्या फाटल्यान आसतलो. पूर्व भारतीय जनता पार्टीचो आमचो कार्यकर्तो म्हजो बरो मित्र ताणें कालूच ऑलरेडी डिक्लेअर केला की आपलो पूर्ण सपोर्ट हो भारतीय जनता पार्टीन डिक्लेअर केल्ल्या कॅन्डिडेट बाबा रितेश नायक हेका आसतलो. इलेक्शन जिखोवपा खातीर पूर्ण आपली ताकद सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या बरोबर तो लायतलो. कार्यकर्त्यांची मागणी कॅन्डिडेट डिक्लेअर जालो ऑलरेडी. कोयले वेळण्याच्या भितरल्या रस्त्याचेर इनोवा टॅक्सी आणि दुचाकीच्या अपघातात जुवारी नगरात रावपी व्यंकटेश बस्त्री आणि राकेश संकपनवर हांकां सुवातेरचेरूच मरण आयलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हो अपघात आयतारा सांजेच्या 6 वरांच्या सुमाराक जालो. राकेश आणि व्यंकटेश हे दुचाकीन भितरल्या बेळसांव रस्त्यान वेर्णेचे दिशेन वताले जाल्यार इनोवा मोटार क्विनी नगराचे दिशेन वताली. दुचाकीन मोटारीक धपको दिले उपरांत दुचाकी चालक कारिपणां सापडलो जाल्यार फाटल्यान बशिल्लो पयस उसळून पडलो. ह्या धपक्यान दोगांकूय सुवातेचेरूच मरण आयलें. आतां आमी पळयले ते भाशेन चड दूख दिसलें आमकां की ते दोग जाण भुरगे ऑन द स्पॉटींग मेले. आमी येताले वेर्ना सावन बिर्ला मागीर ते कांसावले वचपाक वयताले आनी आतां पळयलां ते भाशेन कितें आमी पळयलो हो रोड हो पयलो रोड कितें आसलो न्यू हॉट मिक्स केला. हेच्या पयलो सगळ्या वादान फुटलो आसलो आनी कितें आसलो लोकांचे हें येयल्ले रिक्वेस्ट म्हाका पासून कितले फोन येताले की अरे MLA सांग हो मातशें रोड कोर. सरपंच पंचायत सांगतालो VLM सांगतालो इवन पुलीस सांगताले की ह्या वादान सगळे दोनी सायडी फुटलो आहा लोकांक एक्सिडेंट जातले. आतां रोड केला बरो रोड केला पूण लोकांक न्हू आपल्यागे प्रिकॉशन घेवपा जाय. लोकांक चोवपा जाय बाबा आमी कितू फास्ट वयताय. एक्सिडेंट जाल्यार आमी दुसऱ्या रोडा ब्लेम करूंक जायना. रोड इज आहा आपल्या गेलो आपल्यागे कॅपॅसिटीचे कितलो तुमी वयता फास्ट वयता ते जण एकल्यान चिंतपा जाय. पळय आतां आमी सद्या आमी कांसावली जे विलेज जे कुयेली आदोणे म्हणटा थंयसर आसा आनी हांगासर आमी पयला आतांच हांगासर म्हाका कोणें तरी कॉल केलें हांव ताबडतोब हांगासर येयलो पूण ती दोग जाण हांगासर एक्सपायर्ड जाले अशें म्हणून आतां म्हाका इन्फॉर्मेशन मेवलां आनी हो एक्सिडेंट जाला हांगासर आदोणे कुयेली हांगासर आमी जायते फावटी म्हाका आमचे जे गांवचे भाव तशेंच भायले दुसरे आमचे जावं मारगांवचे जावं वास्कोचे जायते भाव म्हाका सांगताले हांगासर हो रस्तो भरपूर पिड्यार जाल्लो कितें एक्सिडेंट जावपाक चान्सीस आसा ताका लागून हो टार करून बी म्हणून सांगतालो आनी हालींच आमी हो टार केल्लो आनी हो टार करून म्हाका दिसता हांगा आमचे आदोळे टू कुयेली रोड टेकून हो आमी टार केल्लो आनी सारको पाड जाल्लो आनी हो म्हाका दिसता हे स्पिडीन कितें आहले अशें म्हाका दिसता कितें आमकां सांगता ते भाशेन स्पिडीन आहले अशें आनी ताका लागून हो इन्सिडेंट जावपाक पावला. हांव एक रिक्वेस्ट करता आमच्या जे लोक आमचे सायडीन कुयेली टू आदोळे हयसर वयता ते लोकांक मातशें सांबाळून वयचें कित्याक हो रोड टार केल्लो आसा आनी फास्ट वचप सोदता. हांव हो नॅरो रोड आमचो नॅरो रोड आनी सायडीन दोनूय सायडीन झाडां बी आसा
वयता तेन्ना मातशें केअर घेवन वयचें, कित्याक स्पिडीन वयचें न्हू, कित्याक हो रोड बरो इतलो टायर केला म्हणून फास्ट वचपाक जाता. हांव मुगे हात जोडून मागता, रिक्वेस्ट करता, तुमी हे रोडान चड फास्ट वचनाका. आमचे जायते जावं आमचे गव्हर्मेंट सर्वंटीक वास्को वयता ते मार्गां वयता ते तिकून हे रोडान वयता. म्हाका जायतो प्रपोजल येयलो बाबा जाता बेगीन हो रोड हॉड मिक्स कर म्हणून, ताका लागून हॉड मिक्स केल्लो. आनी आतां हे लोक आतां हे करून इतले फास्ट स्पिडीन वयता. हांव मागता, रिक्वेस्ट करता, तुमी ते इतले स्पिडीन वयचे न्हू म्हणून. शेकड्यांनी भक्तगणांच्या हजेरीत पिळगांवचो होमखण उत्सव आयतारा मध्यान व्हडा उमेदीन मनयलो. श्री शांतादुर्गा माता की जय आणि पुंडलिक वरदे हरी विठ्ठल असो जय जयकार करीत कडक एकवट धरिल्ल्या भक्तगणांसयत अवसारी मोडान देवीचो कळस घेवन पेट्ट्या होमखणांतल्यान भक्तगणांनी अग्निदिव्य केले. पळयात होमखणाची खिणचित्रां. पिळगांवच्या कळस उत्सवाचे निमणे राती होमखण जाता. संवसार पाडव्याच्यान देवीचो कळस घराघरांनी भोंवडायल्या उपरांत आयतारा राती होमखण उत्सव मनयलो. पारंपारीक मिरवणूक काडले उपरांत होमखण पेटयले. मध्यान राती एकवट धरिल्ल्या भक्तगणां सयत देवीचो कळस घेवन अवसारी मोडान भक्तगणांनी होमखणांतल्यान अग्निदिव्य केले. उपरांत कौला जावन मध्यान राती 2 ह्या उत्सवाची सांगता जाली. होमखण पळोवपाक भाविकांनी व्हड गर्दी केल्ली. आमचो जो कळस उत्सव आहा पळय तो अमाशेक आमचो कळस मंदिरांसून थोडी जी मानाची घरां आहा त्या घरा पावता. मागीर ते देवाची आमच्या चवाट्यार तेजी पुजा जाता. पयलीं आमच्या चवाट्यार येता. मागीर आमचो दुसरे दिसा सोसापाड्याक जो कळस आमचो गांवाच्या प्रत्येक घरा वचोन थंयचे पुजा पाठ जावन मागीर तो नाचत गाजत आमच्या तारवाड्यार वचून आमच्या देवळान कळस येता, थंय विसावक येता. मागीर आमचो दुसरे दिसा मठबास जावन मारिंगणा कडेन आमचो तो कळस माडवाडा, बागवाडा आनी सारमानस असो सगळ्या घरोघरी वचोन मागीर तो देवळान येता, परत विसावक येता. तिसरे दिसा म्हणजे जो अंदू आमी जो लोकां खातीर जो आमकां वेळ जाय म्हणजे प्रत्येकाच्या घराक पावता लेट जातालो म्हणून आमी रातचो बी सगळ्या मोडांक एका लोकांक भाविकांक त्रास जाता म्हणून आमी एक निर्णय घेतलो की एक अंदूच्या वर्सा एक दिवस वाडोवपाचो असो ठरयलो. आनी ताका सगळ्या गांवाच्या भाविकांनी आनी सगळ्यांनी बरो प्रतिसाद दिलो. आनी आयज आमचो जो 4थो दीस असो कळस आहा तो गिमोण्या, वरचा वाडा, न्यू वाडा, चांद सुर्या कडेन वचोन थंयसरून तो आमच्या हांगा पेडार येवन बसता. हांगा आतां आमचे भावीक जे आसा पळय ते नाचत गाजत सकयसून आमचो कौला आसा त्या सकयसून फुलां येता. ती फुलां हांगा देवाक चडयता. मागीर आमचो जे 2 भावीक आहा पळय ते आनी आमचे जे मोड आसा ते आमच्या जे आसा आमचे होमखंड आहा ताका अग्नी दिता. आनी मागीर ते देवाचे नाम धुवन वचोन मागीर परत जसो होमखंडाचे अग्नी जशी कमी जाली तशें देव तो हितूनसून वयता आमच्या होमखंडांत अग्नी दिव्य करता. हय. आनी मागीर आमचे ते सकयल मोडबाज जावन कौल दिता. आनी मागीर आनी नाटकां आमी म्हज्या वाटकाचें नाटक थंय करता. मागीर ती कौल जशें दिले लोकांक सगळ्यांक कितें आमची ही कळस उत्सव आहा पळय तेजी सांगता जाता. सोयरे दायरे येवन ते कौल घेवन प्रत्येकाक देव प्रसन्न जाता. आनी ही परंपरा आमी अशीच आहा आनी आमी ती परंपरा जी आसा ती जपपाची प्रयत्न करतले. आनी आमी हो उत्सव आनी त्या पेक्षा बरो उत्सव करून घेतले. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. टी टाइम
खबरो हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढतात